सतीश बाब आयज हांगासर जो बिबटो वाघ हांगासर आयज धरलो त्या स्पॉटार आमी हांगासर आसा. कशें दिसता कारण इतले दीस सामकें भयाभीत वातावरण आशिल्लें. हय कशें तुमी म्हणटा तशें इतले दीस भयभीत वातावरण जाल्लें कारण एक बिबटो असो आतां कशें पयलीं आमी रानान वताले पळोवपाक किंवा बोर्डला वताले पूण आतां हे दिन दहाडे म्हणटा रस्त्यार भोंवपाक लागले. सो भयभीत वातावरण जालें लोकां मदीं की भोंवपाचें की ना भोंवपाचें कारण भुरगे वताले ल्हान भुरगे वता स्कुला येता वता सो ते एक भंय निर्माण जालें लोकां मदीं. आनी जेन्ना तो आमकां बोरये दिशिल्लो फर्स्ट टायम म्हटल्यार बोरये टपकुला कडेन भितर तेन्ना आमी लायक डायरेक्ट आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हें केलो कॉन्टेक्ट केलो पयलीं आमचो जीस वर्गे जे आसा लास्ट टायम तुमकां म्हटलेलें हांवें जे DCF आहा तांकां इमिडिएटली इन्फॉर्म करता की ताणें इमिडिएट रोखडोच इन्स्टंट म्हणटात न्ही तशें ताणें आपले सगळे जितले फोर्स आहा न्ही टीम आहा हाजी सगळे धाडले तांचे RFO जावं जे रेस्क्यूअर आहा तांकां सगळ्यांक धाडलेले आनी ते जंगलांनी भोंवताले. पळय जेन्ना हांव स्वता तांचे बरोबर भोंवतालो आमचे बाकीचे वांगडी आशिल्ले तेवूय तांचे बरोबर भोंवताले रेस्क्यूवाक लागून. आनी आज खंय तरी तो बिबटो वाघ हांगसर बोरये खंय तरी पुलार ताका धरला म्हळ्यार ते आमचे इवन हें जालें कित्याक लागून कारण आमचो डेली न्यूज आमचे रिपोर्टर दिनू बाब आसा किंवा बाकीचे जे लोकां मदीं जागृताय जाली की बाबा हांगसरल्यान एक वाघ भोंवता सो तुमी अलर्ट रावा. आनी लोक आमचे अलर्ट मोडाचे आशिल्ले जस्ट पळयताले की केन्ना दिसता काय म्हणून इमिडिएट ते कॉन्टेक्ट करपा लागून फॉरेस्टाक किंवा आनी अशे बाकीचे एका पंचाक किंवा बाकीचे मेंबरां एका लोकांक की केन्ना असो दिसलो की ते कॉल करतले आनी ताका आमी रेस्क्यू करतलो अशें वातावरण आशिल्लें सारकें. सो आयज तें खंय तरी फळाक आयलें हें जस्ट बिकॉज ऑफ आमचे बोरयेच्या लोकां खातीर आनी आमचे न्यूज रिपोर्टरां खातीर हें जाल्लें. आनी हांव आमचे जीस वर्केक जे आमचे DCF आसा तांणी इतले आमकां हेल्प केली की तेंचे खूब आभार आसा आमचे म्हळ्यार आभार मानता तांचे इतले ताणें आमकां हेल्प केलें म्हणून. तुमी एक पंच मेंबर आसा कारण एका पंच मेंबराचेर कितें जबाबदारी आसता कारण अशें जेन्ना घडणूक घडटा तेन्ना आमी बी समजुपाक शकता. कशें दिसता आयज ताका धरलो आनी आनिकूय ह्या वाठारांत एक आसा अशें म्हणटात खरी गजाली. हांव सुनील बोरकर वार्ड नंबर 7चो बोरी ग्रामपंचायतीचो पंच मेंबर. जेन्ना शिरशिऱ्यांक जो वाघ येयल्लो पळय न्हू तो वाघ येयलो आनी बोवाळ जालो आनी व्हिडियो तेजे व्हायरल जाले तेन्ना आमकां मातशी भंयशी दिसपाक लागली की शिरशिऱ्यांक वाघ येयलो हो सपोज हे सायडीच्यान येयले जाल्यार आमी कितें करतले अशें म्हणून आमकां एक मना भंयशी जाली. आनीक तसोच शिरशिऱ्यां येवन एक 4 दिसांनी आमचे साईबाबा देवूळ आसा थंय एक विनोद दामू नायक म्हणटा तो तेंच्या आंगणा येवन हो वाघ बसलेलो आनी 5:30 जेन्ना काल ब्रेस्तारात ते आरत्या लागून ते उठलेले तेन्ना तेणी तो प्रत्यक्ष तेंच्या आंगणा पळयलो आनी आंगणा पळोवन तेणी म्हाका फोन केलो की वाघ भोंवता आनी हांवें लोकांक अलर्ट केलें कितें म्हणून एक वाघ भोंवता अशें म्हणून. पूण लोकांनी कितें केलें ते लायटली घेतले म्हळ्यार आंगांनी वाघ खंयचो अशें जालें. मागीर काल कितें जालें काल सांजचो हांव म्हाजे ऑफिसांत आशिल्लो तेन्ना म्हाजे भुरगीं जे आसा पळय न्हू हांगा गडग्यार सकयल आमी गरोवपाक बसतात हांगा हारी म्हणटा थंय ते गरोवपाक बसले कडेन ते भुरगीं थंय बसलेले तेन्ना अकस्मात तो वाघ जो आसा पळय न्हू तो असो उदकांतल्यान तेंच्या फुड्यांतल्यान वयर सरलो. तांकां खबर सुद्दां ना तो वाघ म्हणून ते जाणां कितें सुण्या पेटो म्हणून. जेन्ना एकट्यान ताका लायटी उजवाडाचेर पळयलो स्ट्रीट लायटीचो उजवाडाचेर पळयलो तेन्ना ते भिवून धांवून येयले आनी धांवून येवन म्हाका सांगतकीर असो असो वाघ आसा हें आसा. मागीर हांवें तांकां कितें सांगलें जरी तर वाघ असो दिसलो रोखडोच म्हाका कॉन्टेक्ट करा म्हणून. आनी आयज सकाळीं विनोद दामू नायक म्हणटा पळय न्हू तेणें म्हाका सकाळीं फोन केलो की सर्कला कडेन वाघ येयला म्हणून. हांव रोखडोच मोटरसायकल स्टार्ट मारलें आनी सर्कला कडेन येयलो. सर्कला कडेन येयल्या पयल्याच आमचो शिवाजी चेडो युवराज नायक म्हणून तिशेचो मागीर संजोग अशे खुबशे आमचे गांवकरी ते आनी तसोच एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतलो एक भुरगो आशिल्लो आमच्या वांगडा आनी जेणे करून आमी त्या वाघाच्या वांगडा भोंवपाक लागले. हे सगळे हांव तेंचो खूब आभारी आसा. हांव ते संजोगाक मागीर तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो मनीस तसोच शिवाजी चेडो युवराज म्हणटा तो तेजे हांव मनांतल्यान एक आभार मानता कित्याक की ते वाघ ज्या जाग्यार वयता त्या जाग्यार ते वचपाक लागले कित्याक की लोकांचेर एटॅक करपाक जायना ल्हान भुरग्यांचेर एटॅक करपाक जाय म्हणून ते वाघाच्या वांगडा. आनी तो शिवाजी चेडो युवराज ताका उदकाचे कायली उदक घालून तेच्या फाटोफाट ताका वयतालो उदक पिवपाक दितालो तो सात जाम जाल्लो आशिल्लो. मागीर अशें करून आमी ते हेणी सगळ्यान ते वाघा हें केलो आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतल्यान येयलो आनी हे स्पॉटार ताका धरला. हे स्पॉटार धरून ताका येला
हांव आतां इतलेंच सांगता की एक सरकाराक म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा आनी तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आनी तशेंच आमचे पंचायत सगळे मेंबराक आमी आतां एक मिटींग घेवया आनी एक मिटींग घेवन ते मिटिंगेक एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक एक लेटर करुया की आमचे पळय एक असो ना तो अशें आयको येयला की हांगा पळयला थंय पळयला आतां कितले आसा त्या आमी कशें हें करूं सांगना पूण हांव इतलें मागता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सरकारान मातसो आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक एक सांगून आमकां हें करचें आनी ते खंय तरी आसा आनी कितें आसा वाघ ते सोदून काडचे आनी ते व्हरून बरे जाग्यार बरे रानां व्हरून सोडचे आनी आमकां लोकांक जी भंय पडलेली आसा पळय न्हू ती मातशी भंय मुक्त करून उडयचे. ओके, आयज खंय तरी कळ्ळें तुका न्हू हे वाघ जे आसा हे लोकवस्तीन पावल्ले आसात, हेजें कारण कितें म्हणटात? वाघ जे लोकवस्तीन पावपा हेजें कारण कशें आसा, वयले जे पळय आमचे रान आसा ते रान हें करून थंय प्लॉट तयार केल्ले आसा आनी ते प्लॉट तयार करून तांकां रावपा जागो ना, तांकां कांय खावपा मेळना म्हणून ते आतां लोकवस्ती येयल्ले आसा. आतां आमी पंचायतीक आमी खुबशे आमी ट्राय करतात की बाबा हे अशें जावपा जायना तसो, पूण ते कितें आसता आमच्या हातीन ना. म्हणून हांव सांगता कितें हे जे पळय रानांनी बिनांनी पळय हे प्लॉट तयार जाता हे जाता तांकां खंय तरी आळो बसचो. हे प्रत्येक जाग्यार हेजे प्लॉट करतात आनी ते सगळे रानांतली जी जनावरां आसा ते फाटल्या दिसांनी रानडुकर म्हाजे शॉपा कडेन पावल्ले, कार्पेंट्री शॉप आसा थंय पावल्ले, साळेक पावल्ली साळ फाटल्या दिसांनी. अशे रानांतले जे पळय आसा तितले रस्त्यार पावल्ले आसा. म्हणून हांकां खंय तरी एक सरकारान हेंचेर लक्ष दिवन हेंचो एक खंय तरी बंदोबस्त करचो. तुमी खंय तरी तुमच्या आमदारा कडेन ह्यो कांय गजाली मांडून हेजेर कितें तरी सोल्युशन येतलें काय कितें हें तुमी? आतां आमी पंचायतीक पयलीं आमी पंचायतीची मिटींग घेतले आनी मिटींग घेवन आमी सगळे पंच आमदारा फुड्यान वयतले आनी आमदारा सांगतले हेजेर कितें तरी एक सोल्युशन काड म्हणून.